स्वदेश महान, अम स्वदेश मजबूत, अम स्वदेश विविध संस्कृतायांचो एक सुरमेळ, अम स्वदेश रंगबिरंगी इंद्रधनु, आमचो मायदेश वेगवेगळ्या भासांचो संस्कृतायांचो धर्मांचो जाती कातींचो चाली रितींचो सुरसंगम जावन आसा. ह्या विविध रंगांची अस्मिताय आमच्या देशाक संवसारांतल्या सोर राष्ट्रां भितर एक खेरीत खाशेलेपण दिता. ह्या आमच्या महान मायदेसाक आयज 77 वर्सां भरतात. भारत मातेची स्वतंत्र भुरगीं आयज संतोशाच्या आनी अभिमानाच्या भावनांनी बरोवन मेकळेपणान आनी एकाच ताळ्यान ह्या व्हड देशाचो जय जयकार गायतात. एके वाटेन आमचो देश विकासाची व्हड व्हड पावलां मारता तें पळोवन आमी खुशाल जाता. जाल्यार दुसरे वाटेन ह्याच आमच्या मातृभुंयेर आयज काळोखाच्यो शक्त्यो उब्यो जाल्ल्यो पळोवन आमी भोव दुखवता. हीच मातृभुंय आयज भारतीय भुरग्यांच्या रक्तान भिजलोली दिसता. आमच्या देशाचो विविध रंगांचो समाजीक पड्डो पिंजून उडोवपाचे वायट यत्न चलतात. सर्व समाजां आनी समुदायां मदें वस्तलो शेकड्यांचो एक वट तोडून फुडोवन तांचे मदें दुस्वासाचो, दुबावाचो आनी दुस्मानकायेचो उजो पेटोवपाचे प्रयत्न आयज नेटान चल्लोले आमी देखतां. आमच्या महान देशाची विशेषताय म्हणल्यार युनिटी इन डायवर्सिटी. पूण दुर्दैवान आयज हे आमचे सोबीत अस्मितायेचे तिरपाटे करूंक आनी नागरिकां मदें दुस्पट घालून आपली स्वार्थी सपनां सादोवंक कांय धर्मवादी आनी देशघातकी आंतऱ्या पयऱ्यान आपली तोखली उबारतात. आमच्या स्वतंत्र भुंयेर मान उंच उबान हात घालून हातान मेकळेपणान चलूंक सोर भाशेचो भेदभाव पयसावून स्वतंत्रतायेची फळां सगळ्यांक अदीक करून समाजाचे देगेर कश्टवतेल्यांक पावती करूंक जावं दी आमचो हावेस, जावं दी आमचे सपण. आनी हें सपण पुरें करूंक एकामेकाची लांवीक, उदार आनी निस्वार्थी सेवा जावं दी आमची सोबीत संस्कृताय, जावं दी आमची सुंदर अस्मिताय. Thank you.
topore kas motan de voi voi patan namana chanatan me kwa topore kas motan de voi voi patan Thank you.